Isaiah chapter 33 येवचे सुटके विशीं सर्वेस्पराचेर विस्वास. नास करपी तूं पूण तुजोच नास जायना, घात घेवपी तूं पूण तुजोच कोण घात घेयना. तरी तुजें कोटा दुसऱ्यांचो नास करून जातोच तुजोय नास जातलो. दुसऱ्यांचो घात घेवन सोमतोच कोण तरी तुजोय घात घेतलो. सर्वेस्परा आमची दया कोर, तुजेर आमचो विस्वास. दर सकाळीं जा तूं आमचो बावलो, वायटा विघ्नाच्या वेळार जा तूं आमचें तारण. तुजे धमकावणेच्या आवाजान पर्जा पळून वेता. तूं उठोन उबो रावताय तेन्ना राष्ट्रां जळीं मोळीं शिंपडटात. तोळां भाशेन तुजे लुटीचो माल पुंजायतात. तोलांच्या भिऱ्यावरी लोक ताचेर पडटा. कितलो व्हरतो सर्वेस्पूर, सोगता वयर तो राजवट चलयता. तो सियोन शार बोत्ता प्रामाणीकपणान आनी दयालयाचे नितीवंतपणान. तो तुका सदांच राखून दवरतलो. तारण दिता ती गिरेस्तकाय म्हणल्यार जाणवाय आनी देवाची वळख. सर्वेस्पराची भोगती खरें बांदार. आयकात तांचे धिरावंत मनीस रस्त्यांचेर धांवून आदार मागून बोब मारतात. शांतीचे दूत दुकांनी रडटात. राजमारोग लोकांन सोडून दिले. रस्त्यांचेर येतीं वेतीं कोणूच नात. कोरार मोडोन गेले. गोवायांची कोण पर्वा करिना. खंयच्याच मनशाक मान ना. रडून पिंगरून मोडोन पडला देस. लोजेन भरोन लेबनॉन वेता सुकून. शारान दिसता पाड जाल्ली जमीन. बाशान आनी कार्मेल कांपून कडकडटात. आतां हांव उठून येतां, म्हणटा सर्वेस्पोर. आतां उबो रावन म्हजी पदवी दाखोवंक वेतां. पोलाचो तुमी गर्भ सांबाळ्ळा. तोंडाक तुमी जल्म दितल्यात. उज्या वरी म्हजो स्वास तुमकां गिरासतलो. चुन्यान जाल्ले परी पर्जा लासोन वेतल्यो. कातरलोल्या कांट्यां भाशेन उज्यान तांचो भस्म जातलो. पयशिल्ल्या लोकांनो, हांवें केलां ताची खबर आयकात. लागशिल्ल्या मनशांनो, म्हजें बोळ वळखून घेयात. सियोनांत पातक्यांचेर आयला भिरांतीचो कडकडो. देवधर्म नासलोलीं मनशां कळकळटात, थरथरतात. आमचे मदलो कोण ह्या गिरास्त्या उज्या मुखार मरण आसतना उरत? कोण तरी ह्या सदां जळट्या आकट्यांत पडून उजून जिवो उरत? जो कोण प्रामाणीकपणान चलता आनी स्वता प्रमाणेंच उलयता, जो पिल्लून लुट्टून जोडलोली गिरेस्तकाय आपणाक नाकाच म्हणटा आनी लोंच घेना जावंक आपलो हात पाटी काडटा, जो रगत विखरावचे येवजणेक कान दीच ना आनी वायट कर्तुबांक तेंको दिना जावंक आपले दोळे धांपता, असलो मनीस उंच दोंगरार ठिकाण करून आसतलो. खोडपार बांदलोल्या कोटांत ताका गावतलो आसरो. ताका जेवण खाण सदांच आसतलें आनी उदकूय कमी जावचें ना. जैतिवंत जुदेव लोक जेरुसलेमाक परततात. तुज्या दोळ्यांक फावो जातलें तेजवंत राजाचें दर्शन. लांब रूंद देस तांकां भोगूंक मेळटलो. तुज्या काळजाक आडल्या आकांतांचो उगडास येतलो. मेजून घेवंक येतालो तो खंय आसा आतां? जोखून धोंड घेतालो तो खंय गेलो आतां? रत्नां माणकां मेजूंक भोंवतालो तो खंय पावलो तर? त्या गोरवी उर्मट लोकाक कोणूच समजना. तसली भास उलोवपी लोकाक, जोंगली आनी निरोध भाशेच्या लोकाक तुमी आनीक पळोवचोच नाय. तूं आनीक पळोवचोच नाय. दोळे घाल सियोनाचेर, आमच्या उत्सवांच्या शाराचेर. रावपाक सुरक्षीत घर उबारून व्हरपाचो न्हय तसलो तोंबू, जाच्यो खुंट्यो कदींच उडून काडूंक जायनात,
जाची दोरां कदींच तुटोन वेचिनात. तसलो तोंबू अशें तुज्या दोळ्यां मुखार उबें आसतलें जेरुजालेम. थंय सर्वेस्पर आमकां आपलें तेज दाखयता. व्हडल्यो नदी आनी भोव रुंद खारिजो आसुनूय तांचेर दुस्मान पातमारयो फिरच्यो नात. खंयच्याच तेजवंत तारवाक तांचेर चलूंक मेळचें ना. सर्वेस्पर आमचो समूद दिनार. सर्वेस्पर आमचो राजा आनी आमचो तारक. तुमची दोरां दिल जावं गेल्यांत. तांच्यान शिडकाथी घट धरूंक जायना, बावटोय उबारूंक जायना. देखून खूब लुटीचो माल वांडचो आसा. थोंडी लांगडी पर्यान लुटूंक लागतात. थंयसर रावपी कोणूच आपूण बरो ना म्हूण सांगचो ना. थंयसर रावपी लोकांक आपल्या गुन्यांवांचें भोगसणें मेळटलें. देवाचें उतर हें.